सोमारा 7 मार्चाक गोंयांत कोंकणी नाटक सर्त सुरू जाता. गोंय कला अकादमी आयोजीत 46वी कोंकणी नाट्य स्पर्धा 2021-22 ह्या वर्सा दत्ताराम सभाघर, राजीव गांधी कला मंदिर, फोंडा 28 मार्च मेरेन जातली. ह्या सर्तींत एकूण 19 नाटकां आसात. ही नाटकां सांजे 7 वरांचेर सुरू जातली. ही नाटकां पळोवपा खातीर प्रवेशिका सभाघरांतल्यान मुखेल कावंटराचेर मेळटल्यो. कोवीड 19च्या सगळ्या मार्गदर्शन तत्वांक पाळो दिवन ही नाट्य स्पर्धा जातली. तर पळोवया ह्या नाट्य स्पर्धेन वांटेकार जावपी पंगडाच्यो येसायो. हांव तुजो चौकीदार, तूं म्हजें स्मार्ट सिटी. हांव तुजो चौकीदार, तूं म्हजें स्मार्ट सिटी. आयचे राती दोगांय मेळोन तान्ने फुलोवया. राजा, काय झालं नाही म्हणून ते विचारा. राजा, राजा, माझा वाटोळा झाला. राजा, माझा वाटोळा झाला. हेच हेच ना, हेच ते ना पाटील? वय वय राजा. कितें आहा खबर आहा की आयची रिहर्सल मरे मातशी मरे एनर्जी आमची म्हणजे खंय तरी कमी जाली. आनी मेन थिंग म्हटल्यार मरे आमकां मातशें टायमार दिता पळय. आयज तारीख 1 तारीख म्हटल्यार मदले दीस सोडया तुमी, फुडले आमी 5-7 दीस. आ मॅडम, हांव च्या करी तुमच्या खातीर. कितें जालें? चल, माझे सगळे कपडे भायर काडून दवरी. चल, माझो माझो धवो ड्रेस काडून दवरी, चमक्या चमक्यांचो. बरें मॅडम. आनी आ हय. सोल्युशन सापडटलें. पळय प्रास्कोव्य, हिंगा जें कितें जावं शकता तितूंतलें एक लेगीत सोडलां हांवें? ते उकडलो बटाटे आनी फाल्यां लादी पुसूंक वयच्या आदीं उपकार कर आनी उलय.